रेव्होल्युशनरी गोवन्स गोवा सुराज पक्षाचेर येवपी विधानसभा वेंचणुको लढपाचे आसात। शेनवारा आर्जीन आपल्या उमेदवारांची तिसरी यादी जाहीर केली। कुट्टाळे तिवोतीन कोस्ता, सावड्डे विपिन नायक, ताळगांवां जोजफ, फोंडें सनीश तिळवे, सांग्यार सुनील गांवकर, म्हापशां रोहन साळगांवकर, कुमारजुव्यां छागन नायक आनी मडगांवां शशिराज शिरोडकर। पक्ष आनी 14 उमेदवार जाहीर करपाचे आसात। डिसेंबर म्हयनो सोंपता म्हणसर सगळे उमेदवार जाहीर जातले म्हण मनोज परबान सांगलां। RDX गो खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार। मी आता तुमच्या फुड्यान आमची थर्ड लिस्ट ऑफ जी कॅन्डिडेट आसा ती तुमच्या फुड्यान दवरता। आमचे पयले नाव फ्रॉम कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएन्सी मिस्टर तेओतोनियो इनासियो सांताना कोस्ता। सावड्डेम कॉन्स्टिट्युएन्सी मिस्टर विपिन विष्णु नायक। तालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी मिस्टर जोजफ लिसियो रोंकोन। पोंडा कॉन्स्टिट्युएन्सी मिस्टर सनीश महेश तिलवे। सांगे कॉन्स्टिट्युएन्सी मिस्टर सुनील बोंबी गांवकर। म्हापसा कॉन्स्टिट्युएन्सी मिस्टर रोहन शशिकांत साळगांवकर। कुंभारजुवा कॉन्स्टिट्युएन्सी मिस्टर छगन नारायण नायक। मारगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी मिस्टर शशिराज नायक शिरोडकर। सो ही आयची 8 नावां तुमच्या फुड्यान आमी दवरला। हे 8य कॅन्डिडेट जे सिलेक्ट जाल्ले आसा हे डेमोक्रेटीक वेन एक प्रोसेस फॉलो करून सगळी स्क्रुटिनी करून सिलेक्ट जाल्ले आसा। जेंचेर कसले क्रिमिनल बॅकग्राउंड, क्रिमिनल केसीस नाजाल्यार कसले करप्शन चार्जीस नाजाल्यार कसले कॅरेक्टराचे हे कसलेच तेंचेर ना। सो आमी लोकां फुड्यान तुमच्या फुड्यान क्लीन, नॉन करप्ट, नॉन क्रिमिनल, गुड कॅरेक्टर जे भुरगे गोंयांक लागून गोंयकारांक लागून वावरत आसा, काम करीत आसा, लोकांच्या दारार वयता, लोकांचे प्रश्न अंडरस्टँड करता, इश्यूज अंडरस्टँड करता, आपल्या टिमीक वांगडा घेवन वयता आनी गोंयांक लागून कितें तरी तेंचें विजन आसा। अशे 8 कॅन्डिडेट आमी तुमच्या फुड्यान आयज दवरलेले आसा। येतले म्हाजें नांव येतले मातशें दोन कॉन्स्टिट्युएन्सी मदीं आमचें मातशें हें आसा, खंयसर बसपाचें कितें ना तें थोडे सर्वे चालू आसा आनी म्हाजें मातशें काम चालू आसा। कॉन्स्टिट्युएन्सीन लोकांक मेळप चालू आसा, टीम बिल्डींग चालू आसा। सो बाय नेक्स्ट वीक म्हटल्यार नेक्स्ट जी लिस्ट आसतली तितून चड करून म्हाजें नांव आसतलें। सर्वे आमचे एक आमी इंडिपेंडंट भुरग्यांची कॉलेज स्टुडंटांची एक टीम घेतल्या। ती टीम हें करता, कित्याक आमचेच भुरगे केले जाल्यार आमच्या भुरग्यांक कोणी आर्जीज म्हणटलो। सो एक न्यूट्रल टीम करता। सो त्या टिमीचो रिपोर्ट आमकां येयल्या उपरांत हांव डिसायड करतलो। ऑलरेडी आमचे सर्वे जाला, पूण म्हाजे 2-3 कॉन्स्टिट्युएन्सीन नांव सद्या हें जाता। सो खंयचे येतले ते फायनल म्हाका दिसता नेक्स्ट वीक म्हटल्यार जावपाक जाय।